पिंचा बापा हांव तुका हरकत दिता. आयचो दीस तुवें म्हाका हांगा येवंक फावो केल्ल्याक, हो उजवाडाचो दीस म्हाका तुवें हांगा दिल्ल्याक हांव आर्गां दितां. तूंत खरो देव, नीज देव म्हणून तुवें म्हाका दाखोवन दिल्ल्याक हांव तुका आर्गां दितां. हांव कोळेलगिरी, म्हजें नांव डेल्फीन डिसोजा, हांव कोळेलगिरी इगर्जेची. आनी म्हाका आनी म्हज्या पतीक आज म्हाका हांगा येवन उबें रावन तुका आर्गां दिवंक तुवें म्हाका फावो केल्ल्याक हांव तुका आर्गां दितां. म्हज्या जिणेंत जायते कश्ट आयल्या रे, सम्यान म्हाका राखून सांबाळणेल्ल्याक आवयच्या गर्भांत हांव आज पर्यंत ही घडी पर्यंत ताणें म्हाका राखून सांबाळण हेल्ल्याक हांव देवाक आर्गां दितां. म्हाका बरें कुटुंब दिल्ल्याक, म्हाका बरीं भुरगीं बाळां दिल्ल्याक हांव आर्गां दितां. हांव आर्गां दितां म्हाका म्हज्या हर एका आनवारांनी ताणें म्हाका राखलां. म्हाका जायतीं आनवारां येयलीं जाल्यार त्या आनवारांत म्हज्या जिजून म्हाका राखलां. पयर पयर म्हाका दोन तीन गडितां जालीं, हांव न्हंयत कचरो उडयता म्हणून गेलीं. थंय हांव पडोन हांव थंयत फातराक आपटोन हांव मोरून वेती आसलीं. आज हांगा ह्या वर्सा हांगा येवन उबें रावंक हांव फावो ना जाती आसली जाल्यार म्हज्या जिजून ताज्या उजव्या हातान म्हाका उखलदन. ताणें म्हाका कांयत मार जायनासतना ताणें म्हाका राखलां. हांव म्हज्या जिजूक आर्गां दितां. आनी हांव बैकार वेताना बैकार मुखार एक दिवड मेळ्ळो. म्हज्या पुताच्या वट बैकार वेताना दिवड मेळ्ळो. दिवड मेळटा बैक निसरालें. हांव आनी म्हजो पूत वट्टो आमी एक गाद्यांत पडल्यां. पडल्यार म्हजे बैकाचे टायर म्हज्या पांयांचेर आसलें. तें म्हाका त्या दीस कळोन हांव म्हज्या पुता कडेन सांगलें, म्हजे टायर काड रे, टायर काड रे, पांयांचे उखल रे, हांव म्हज्या पांयार आसा रे म्हणलें. मागीर सडन तो येयलो आनी वेगळी काडलें. म्हाका सुमार दोन तीन दीस थावनी म्हणल्यार तीन दीस न्ही, चड दूख सुरू जाली म्हाका पांयांच्या हाका. दूख सुरू जातात हांवें चिंतलें आतां कितें जाता कोण जाणां, देवा म्हजे पांयांक कितेंत मार जायनासता तूं राख म्हणून सांगलें. आनी डॉक्टरा कडेन गेलीं आनी चॅकअप केलें. एक्स्रा काडलो. एक्स्रा काडटना डॉक्टरान सांगलें खाली शिरांक हिचेर मार जाला आनी कांय जावना तुका म्हणलें. हांव म्हज्या धनिया देवाक आर्गां दितां. म्हाका बरी भुरग्या बाळाक म्हज्या ताणें राखोन येल्ल्याक. आनी पयर म्हज्या पुताचें काजार जालें, म्हाका बरें सून दिल्ल्याक आनी बरें कुटुंब तांकां दिल्ल्याक हांव आर्गां दितां. आनी कितेंत म्हज्या काजारांत म्हज्या भुरग्यांच्या काजारांत कितेंत उणेंपण जायनासतना देवान हर एक सलोन हेल्ल्याक हांव म्हज्या जेजूक आर्गां दितां. हर एकान ती ताणें म्हाका राखलां, सांबाळलां, म्हाका बरें तोंड दिलां, बरें हात दिलात, बरें पांयें दिलात, बरें कुडीचे वस्तू हर एक वस्तू म्हाका ताणें सांबाळणें केलां. आनी म्हजो घोव पयलें मस्त पियोन आनी सकयल आसलो, मस्त पियेतालो आनी मस्त सिगरेट ओडतालो. म्हाका हांगा पांच वर्सां थावन हांगा मागण्याक येवंक हांव फावो केलो. हांव खंयच्या जाग्यार वचना, हांव पडटा वचना, येदोळ पर्यंत खंय वचना. हांवें करेक्ट मागणें करूंक आयिल्लीं हांगा मात्र आनी खंय वचना. गेल्यार पयलें नेणां जावन गेलां, एक गेल्यार म्हाका तें सारकें दिसना वचना. म्हाका करेक्ट दिसलें हांगात मागणें, खरें शिकोवण म्हाका हांगा मेळ्ळी, खरी जाणवाय म्हाका हांगा मेळ्ळी देवाच्या पुत्रांची. हांव म्हज्या जेजूक आर्गां दितां. म्हाका बरो आमकां बरो एजाक आत्मीक वडील ताणें फावो करून दिल्ल्याक, आख्ख्या संवसारार ताजें नांव परगट केल्ल्याक, आनी जायते भाव हांगा देवाचे उतार दितात तांचेय तशेंत आख्ख्या संवसारार परगट जावन जायत्या लोकांक हांगा येवंक फावो करून दिवंक तांकां फावो केल्ल्या हांव म्हज्या धनिया देवाक म्हज्या जेजूक हांवें हांव आर्गां कितलीं दिल्यार उणीत ताणें केल्ल्या बराबणा खातीर हांव म्हज्या जेजूक आर्गां आनी होगलाब दिता स्तुती दिता.